सुरुवात एक गीत घेऊया. 822 पेज नंबर 11. 822. Tacera sopra smogace, bumi sfora suzzulita. Tacera sopra smogace, posora svasorgizzo, amso divom ce faculta, some sagagi apuita. Apna Shri Somata Tosoran Svarsogizo Amso Dion Shifakoita Some Sangagi Apuita Apna Shri Somata Pumisvura Sotsovaita Tacera sopra smogace, bumi sfora suzzulita. Tacera sopra smogace. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. हे मिसाचे भेटेन जोण एकल्याची आमची ते सवा आमी देवा मुखार दवरुया, आमच्या गोराब्यां पासत मागुया. आयज जेनिस फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता, तशेंच एल्वीस गॉईस आपलो जल्माचो दीस मनयता. तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळींची कोण आपलो जल्माचो दीस वा लग्नाचो दीस मनयतात तांचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जोण एकल्याची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. भोव करून जीं कोण बरीं नात, हॉस्पिटलांनी आसात वा आपल्या घरांत आसात, जाणी सर्जरी केल्या आनी करतात, आनी दोतोरां आनी नर्सी पासत तांचे सगळ्यां पासत मागुया देवान आमकां बरी भलायकी फावो करूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दबाजीक परब समोरंभता. जेजू ह्या संवसारांत आमची सोडवण करूंक आयलो आनी कुर्सार मरोन ताणें आमची सोडवण केली. आपले हे सोडवणेचें कार्य सोपुर्णायेक पावून जेजू पोरजोलान स्वर्गार आपल्या सासणाच्या शिवासनार परत प्रवेश करता. जेजूचो स्वर्गार प्रवेश आमकां सगल्यांक एक भरवोसो दिता. आमच्या बऱ्या आनी क्रिस्ती गोवायकेच्या जिविता वरवीं आमी एक दीस स्वर्गार चडून वेतेल्या आनी सासणाच्या सासणाक बापा सोशी कुशालकाय भोगतल्या. हें आमच्या भावार्थाचें सोद आयच्या दिसाक आमकां उक्तें जाता. आयच्या हे दबाजीक मिसाचे बलिदानांत वांटो घेतना आमकां आमच्या देखीवन जिविताची चाली वरवीं सर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक आयतीं कर म्हूण बापाची कृपा आनी बोड मागुया. प्रितच्या भावा भयणीनो, पास्कांचो काळ सोंपत येता आनी जेजूचें स्वर्गावरण खेरीत भाशेन हो जेजू स्वर्गार चडटा आनी आमकां नवी भासावणी हांव तुमकां पवित्र आत्मो दितलो. फुडल्या आयताराक आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब मनयतल्या. म्हणटच मिसांव चालूच देवा कारगां दिवया. ह्या मिसांवांचे ताणें आमकां भागीदार केल्यात. वेगवेगळे तरेन आमच्या जिवितांतल्यान आमी ह्या जेजूच्या मिसांवांचे भागीदार जाता. तरी आसतना जायते पावटी आमी बेसार माय केल्या, आमी आळसाय केल्या.
जायते फावटी आमी दुसऱ्या वस्तूंक मोल दिलां पूण जेजूचें मिसांव फुडें व्हरपाचें काम आमी फाटीं दवरलां. असलें आमच्या चुकीचें. देवा लागीं हे मिसाचे सुरवातेक भोगसणे मागुया. बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलेलें ना. सोम्या जेजू, जायते फावटी आमी आमच्या जिवितान बापाची खुशी सोदून काडूंक विसरल्या. आमी आमच्याच वावरान संवसारी जिविताच्या कोसपायांनी गुल्ल जावन जियेल्या. आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकोर, पवित्र आत्मा तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसल्यान, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियेन आनी संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. क्रिस्ता जेजू, आमी आमच्या पवित्र स्नाना दिसा पवित्र आत्म्याचें देणें घेतलां आनी थिरावणे संस्कारा वरवीं एके खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याची साथ देण्याची गिरेस्तकाय आमकां फावो जाल्ली. तरूय आसतना आमी आमच्या उतरान आनी कोरन्या वरवीं तुका गोवाय दिवंक चुकल्या. क्रिस्ता काकुतकोर, जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. जेजू, आमी एक दीस स्वर्गार तुजेशी पावूंक ओतरेकून ह्या संवसारान आमच्या भावार्थाक सोबता तसलें जिवीत जिवंक जाय आसलें. आमी स्वर्गार नदर लावून जिवचे बदलेक संवसारी पदवेचेर आनी व्हडपणाचेर पातयेवन जियेल्या. सोम्या काकुतकोर, सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Ami tuka namaskar kota, ami tuka dimastau, tuja turui bova pasor, ami tuka bakanta. Somia Jesu Christa. Jesu Christa, et los tu bovit, et los tu isor, et los tu mesor. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या महिमेवन बापा, तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमचें मनशा सैमूच ताणें उबारून व्हेलें. ताची महिमा आमचेच महिमेचो भरवंसो, कित्याक तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुटा पासत संतोषभरीत काळजान आमी तुका दिनवासतांव आनी ह्या संवसारान आनी बरवाशान आमकां सदां जियेशी कोर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. दोनदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मोगाल थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो.
आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे विचून काडलोल्या दोर्मदूतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजाल्यांतले कोडसोरां जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुआवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इज्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणो जावंक तुमकां पडलें ना, पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामाऱ्यांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. ओचीत 2 आंगोस्त्रां घालून 2 मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गलिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबर. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सगळीं म्हणया, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. समेस्त पोरजानो तालयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो व्हडतो राजा तो. साबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गोणगोणान सर्वेस्पोर चोडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायेचे मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. साबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. आख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिंवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. साबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. बागिवोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले शिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोयमेवोन बाप ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेलचे खातीर जाणवाय आनी उगडापे केल्ल्या गुटांची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्याय उंच बरवाशाक देवान तुमकां आपयल्यान. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मीठ मेर नासलोली पदवी आमां भावात्या सोवें
ताचें बोल दाखोल करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यान्याचे दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या प्रवाद्यां, अधिकाऱ्यां, पदव्यां आनी राजा वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सोते वयर ताका घातलो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सवें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सभेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू सोपून कोत्तोल्याची बोरती. देवाचें उतर हें उद्गार. वचात, सगळ्या राष्ट्रांतले शीस करात. संवसार सोंपो पर्यान हांव तुमचे सांगाती आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाची संपादणी. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश्ट मरण सोसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसालेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकाचें बोगसणें सगळ्या परजांक परगट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. म्हज्या बापान बासायलां तें हांव तुमकां धाडटलों. म्हणटच स्वर्गावेले शक्तीन तुमी भरोसोर ह्या शारान रावात. मागीर तो तांकां भायर बेतानिया पर्यंत घेवन गेलो आनी हात उखलून ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो. आनी घडलें तें हें, तांचेर आशिर्वाद घालता आसतना तांचे सरशिल्लो कोडसरून चडत चडत तो स्वर्गार वचूंक लागलो आनी ताका नमस्कार करून ते व्हडे खुशेन जेरुसल्याक परत गेले आनी थांबनासतना देव मंदिरांत देवाची तुस्त करीत आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ह्या संवसारान तूं कितें करता? वॉट आर यू डुईंग इन दीस वर्ल्ड? ह्या प्रश्नाक तुमचे लागीं जबाब आहा? ह्या संवसारान तुमी कितें करतात? कित्याक आहात ह्या संवसारान? फोर्सान आन्सर दिवपाक जायना जाल्यार तुमच्याच मनान दियात. हो प्रश्न घडये थोडे फावटी आमी विचारला, कित्याक आमी ह्या संवसारांत आसा? ताचो दुसरो प्रश्न आनीक येतलो, ह्या संवसारान न्हू जाल्यार खंय वचपाचें? कित्याक देवान आमकां रोचल्यात आनी ह्या संवसारान पाठयल्यात, आमकां एक मिसांव दिलां आनी तें मिसांव पुरें करपाक आमी ह्या संवसारांत आसा. ह्या संवसारान न्हय जाल्यार आनी खंय वचपाचें? तुमकां खंय तरी वचपाक जाय ह्या संवसारांतलीं भायर सरोन? हिंगाच रावया न्हू. हो संवसार बरो देवान रचलेलो, पूण ह्या संवसारांतली आमचें पैण जें आसा आनी आमचें आसणें जें आसा तें एक दीस काबार जातलें.
कित्याक देवान आमकां तेच भाशेन रचल्यात सदांच ह्या संवसारान उरूंक न्हय, पूण ह्या संवसारांतलें आमचें पयण काबार करून आमची यात्रा काबार करून आमी वेतले हांव खंय. आनी आयज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब मनयता. आनी जायते फावटी घडये आमकां दोतोनीन सेरमावान हेर दुसऱ्या जाग्यांचेर उगडास केला. आमी ह्या संवसारांतले न्हय, ह्या संवसारांत आमी फकत यात्रेकारां आनी ही यात्रा सोंपोवन आमी स्वर्गार वेतले हांव. जायते फावटी घडये हो प्रश्न विचारला कितल्या जाणांक स्वर्गार वचपाक जाय. भोव करून दोतोनीन सदांच विचारतात तो वर्साच्या वर्साक आनी हात पासून वयर काडपाक लायतात कोणाक स्वर्गार वचपाक जाय काय म्हूण. तुमकां केन्ना विचारला? तुमी केन्ना ह्या प्रश्नाक जबाब दिला? दुबावेरेत सगल्यांनी म्हणलां आसतलें म्हाका स्वर्गार वचपाक जाय. आय वॉन्ट टू गो टू हेवन. स्वर्गार वचपाची वाट आमकां पवित्र पुस्तकान जेजून शिकयल्या. ही स्वर्गार वचपाची वाट आमकां आमच्या भावार्थान दिल्या. तर जेजू स्वर्गार वेता तेन्ना भाव भयणीनो कितें जालां, कित्याक जालां हें इल्लें समजत जाल्यार आमकां निर्णय घेवपाक बऱ्याक पडटलें. खरेंच हांव स्वर्गार वचपाक सोदतां, खरेंच म्हाका स्वर्गार वचपाक जाय, काय बेश्तो दोतोनीन शिकयलां देखून हांव हात वयर काडटां स्वर्गार वचपाक जाय म्हूण. जेजू स्वर्गार गेलो तेन्ना भाव भयणीनो आमी पयल्या वाचपान आयज आयकता. आनी तशेंच आयज शुभ वर्तमानान आमी आयकलां ही खबर जेजू स्वर्गार वेता. आनी स्वर्गार वेता तेन्ना निमणो वेळ पासून तो आपलें काम करीत आसा. हाच्या पयलें वाचप सुरू जाता आसतनाच तशें म्हणून सुरू केलां भाग्यवंत लुकासान. जेन्ना तो थियोफील हाका ही चीट कशी बरयता धर्मदुतांचो इतिहास, तेन्ना सुरवातेकूच जेजून आपलो वावर सुरू केल्लो तेन्ना तावन तो स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो. आपलो वावर चालूच दवरलो. म्हणटच ज्या कारणा पासत जेजू संवसारांत आयलोलो तें सगलें ताणें शार्ती पावयलें. ह्या संवसारांत आसतना जेजू सवें जें घडलां आमचेय सवें तें घडये घडटा. संवसार जेजूचेर पदवी दवरूंक सोदतालो. मनीस जो समाज जो आसा ते जेजूचेर आपली पदवी चलोवपाक सोदताले. देंवचार पासून फाटीं रावूंक ना. देंवचार जेजूक आपलो करपाक सोदतालो. म्हणटच जेजूचें आसणें आनी जेजूची यात्रा ह्या संवसारांत जाली तेन्ना ताचेर संवसार आड गेला, ताचेर देंवचार आड गेला, ताचेर ह्या संवसाराच्यो पदव्यो आनी मनशां पासून आड गेल्यान आमचेर वेतात. ह्या संवसारांत आसतना हो संवसार तुजेर आनी म्हजेर आड वेता काय? वेता. त्रास कोत्ता आमकां जायते फावटी. आमचे भोंवतणी मनशां जीं आसात वेगवेगळे तरेची ती आमचेर पदवी चलोवपाक सोदतात की ना? जावं आमच्या भाटां बेसां विशीं, आमच्या दुडवां विशीं, आमच्या कामां विशीं, आमच्या घरां विशीं आमचेर दुसरी पदवी चलोवपाक सोदतात की ना? आपलें करूंक सोदतात की ना? वय करतात. देंवचार आमकां ताळण्यो घालीत रावून रावून आमकां आपली करूंक सोदता की ना? ताळण्यो येता तुमकां काय ताळण्यो येवपाच्यो बंद जाल्यात ज्या दिसाक बावतिजम घेतला वो क्रिजम घेतला वो कुमसाराक आयलीं कुमसार जालीं भायर सरता म्हणल्यार ताळण्यो बंद जाता ना. देंवचार आमकां आपली करीत रावता वो करीत रावपाक सोदता. आनी होच प्रयत्न देंवचारान जेजूचेरूय केल्लो, ताका सोडूंक ना. होच प्रयत्न संवसारान जेजूचेर केल्लो, जेजूक सोडूंक ना. होच प्रयत्न आमचे भाशेनची मनशां आसात भोंवतणी तांणी केल्लो, जेजूक सोडूंक ना. जाल्यार स्वर्ग प्रवेश भाव भयणीनो आयज आमकां खेरीत भाशेन उक्तें करूंक जाता. ह्या कोणाच्यानूच जेजूचेर आपली पदवी चलोवंक जालें ना. तो तांच्याहून वयर चडलो वो ताच्याहून भायर गेलो. ह्या संवसाराचेर देंवचाराचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून जेजून स्वर्ग प्रवेश केलो. तर स्वर्ग प्रवेश जेजूचो आमकांय हो बरवासो दिता. जेजू भाशेन जरी तर आमी ह्या संवसारान यात्रेकार कशे आमकां धाडल्यात, जेजूकूय आमचे भाशेन यात्रेकार कसो धाडलेलो. जेजून जरी तर जैत वेला जाल्यार आमच्यान ह्या संवसाराचेर देंवचाराचेर आनी आमचेर जी कोण पदवी चलोवंक सोदतात त्या मनशांचेर जैत व्हरूंक जाता, ताच्याहून वयर चडूंक जाता. भाव भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां खेरीत भाशेन एफेसकारांक बरोवन भाग्यवंत पावलो उगडास करता. पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो जो जेजून भासायलो स्वर्गार चडचे पयलीं,
हांव तुमकां एक शारोती पाठयतलो आनी तो तुमकां सोत शिकयतलो, जाल्यार ह्या आत्म्या भायर आनी कोणाकूच खबर ना देवाच्या मनान कितें आसा आनी आमच्या मनशाच्या मनान कितें आसा. देव आत्मो सगळें जाणा, देवाच्या मनान कितें आसा तें जाणा आनी आमच्याय मनान कितें चलता आनी कितें आसा तें तो जाणा. देखून हो स्वताचो आत्मो जो आमकां जेजू पाठयता, स्वर्गार चडून वेता आसतना जो आपल्या शिसांक बासायलो, तो घेवंक आमकां सगल्यांक आशा आसपाक जाय. त्या संवसाराची आशा आमकां बरी न्हू, ती आमकां त्रासान घालता. आशेक गेल्लो खंय भाशेक मेलो. आमचे सभें घडये जायते फावटी अशें जालां, आमी जेन्ना आशा दवरल्या ह्या संवसाराची, जमनीची, घरांची, दुडवांची, भांगारांची वो कुडीची, तेन्ना ताचो शेवट कितें जाता हें आमी सगल्यांनी पळयलां आसतलें. पूण आशा आमकां आसची न्हय काय. देवान आमकां रोजता आसतनाच भाव भयणीनो आमचे भितर ती आशा करपाचें एक मन घातलेलें आसा. जाल्यार आशा करूंकूच जाय. जाल्यार कसली आशा? आयज ह्या दुसऱ्या वाचपान पवित्र आत्मो जे आमकां एक उत्तेजन दिता. आमची आशा जावपाक जाय स्वर्गार वचपाची. आमची आशा जावपाक जाय हें देणें जें जेजून बासायलां, तुमकां हांव पवित्र आत्मो पाठयतलो, हो पवित्र आत्मो पूर्णतायेन आमी घेवपाक आमकां आशा जावपाक जाय. आनी ही आशा जरी तर आमकां आसा जाल्यार संवसारी आशेक पळयात. जायते फावटी आमकां आशा आसा जावं जमनीची, घरांची, दुडवांची, तें मेळोवन घेवपाक आमी जाता तितले प्रयत्न करता. सोडना हांव बेगीन मेळो पासून. थोडे फावटी दुसऱ्यांचो जीव पासून काडटा, थोडे फावटी दुसऱ्यांक त्रासान पासून घालता, फोटी पासून मारता. इतलें करून जरी तर आमी ह्यो संवसारीक कसपायो ज्यो आसात त्यो आपणावपाक आमची आशा धरता, जाल्यार त्याहून खूब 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 आनीक चड आमी पवित्र आत्म्यांक घेवपाची आशा भाव भयणीनो दवरपाक जाय. आनी आमची आशा जरी तर आमी पवित्र आत्मो घेवपाचे वाटेन हाडली जाल्यार ही संवसारी आशा जी आमकां आसा, जी आमचे मदें केस्तांवां घालता, जी आमकां एकामेकाचे दुस्मान करता, जी आमकां वर्सांची वर्सां एकामेका लागीं उलय नासतना रावपाक एके भाशेन ह्या संवसारान धुकळटा, तें पयस जातलें. तर जेजू स्वर्गार चडटा आसतना भाव भयणीनो जेजून आपल्या शिसांक पाठयले. एक वस्त जेजून तांकां सांगली, पवित्र आत्मो जो हांव तुमकां पाठयतलो तो तुमचेशी येव पासून भायर सरनाकात, शारांतूच रावात. जेजून पयलीं आदीं आपल्या मरणाची खबर ह्या शिसांक जायते फावटी सांगलेली. आनी ते सांगता तितले फावटी आमी पळयताले की हे शीस जे आसा ते दुखी जातात. पेद्रून अशें पासून म्हणलें, हांव तुका केन्ना मरूंक दिवचोच ना. म्हणल्यार तुजेर कोण आड वेतलो जाल्यार ताणें पयलो म्हाका मारचो पडटलो, हांव तुका मरूंक दिवचो ना. जेजून तेन्ना तांकां जायते भाशेन समजायल्लें. शीस दुखी जाल्ले ही खबर आयकून जेजू आपल्या मरणाची खबर सांगता तेन्ना. पूण आतां जेजू मेलो, मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवन जालो आनी आतां तांचे बराबर 40 दीस रावन इतलो वावर केल्या उपरांत, पुनर्जीवनपणा उपरांत आतां तांचे सरशिल्लो पयस चडत चडत वेता. पूण ह्या वेळार आमी आयकता आयच्या शुभ वर्तमानान शीस खुशाल जाले. आनीक आनीक ती दूख ना. जेजू आमचे कडलो पयस वेता अशें तांकां दिसूंक ना. पूण जेजू वेता आपली यात्रा फुडें व्हरूंक, टू कंप्लीट द जर्नी. आनी कंप्लीट जाता ही जर्नी वेन यू रीच टू हेवन. बापाशी जेन्ना तूं पावता तेन्ना ही आमची यात्रा भाव भयणीनो पूर्ण जाता. आनी ह्या पासत आमची आशा. आमकां कोणें विचारपाक नाका कितल्या जाणांक स्वर्गार वचपाक जाय म्हूण. तें कोणेंच विचारिनासतना आमचो हात रोखडोच वयर येवपाक जाय, म्हाका स्वर्गार वचपाक जाय, कित्याक दॅट इज माय लास्ट डॅस्टिनेशन. थंयसर हांव निमणो पावपाक जाय. म्हजी यात्रा देवान ह्या संवसारान सुरू केल्या, ती स्वर्गार सोंपतली. जाल्यार त्या मेरेन ज्या दिसाक जावन आमी जल्मल्या आनी आमी मरतल्या आनी स्वर्गार वेतल्या, त्या मेरेन जें कितें आमकां कार्य दिल्लें आसा तें आमी पाळीत रावपाक जाय. आनी आमच्या भावार्थान आमकां कार्य दिलां तें जेजूचें शुभ वर्तमान शिकूंक, तें जिवंक आनी तें दुसऱ्यांक परगट करूंक. आनी अशें करून पातकांचें भोगसणें जोडूंक, नवसरणी जिविताची करूंक. कित्याक देंवचार, संवसार आनी ह्या संवसारांतली मनशां आनी पदव्यो आमकां सदांच गिरासूंक सोदतात. ह्या पासत तातूंतली भायर सरूंक आमकां नवसरणेची गरज.
तर भाव भयणीनो, आयज ही स्वर्ग प्रवेशाची परब आमी मनयता आसतना हेंच मन आमकां मागुया. आमच्या जिवितांत आयज कित्याची गरज आसा, कितें बदलपाक जाय, आमी कितें सोडपाक जाय, खंयचे वाटेन वचपाक जाय. आयज आमी जेन्ना आसा, कितें उरलां आमचें इनकम्प्लीट, करपाक जाय आसलें आयज पासून. आमकां वेगवेगळ्यो जबाबदाऱ्यो आसात. कोण आवय, कोण बापूय, कोण भाव, कोण भयण, कोण पूत, कोण धूव. तेच बरोबर ह्या संवसारांत हो समाज वाडोवपाक आमकां जबाबदाऱ्यो दिल्ल्यो आसात. करता आमी आमची जबाबदारी सारकी. फाल्यां मरत जाल्यार कितें करतलो? रडपाक आनीक चान्स पडचो ना. फाल्यां मरत जाल्यार आनीक उरलें तें करपाक मातसो रावता अशेंय म्हणूंक मेळचें ना. ह्या पासत ही यात्रा आमची चलता आसतना भाव भयणीनो, जें कितें आमी करूंक जाय तें करीत रावप गरजेचें. अशेंच खंय सेर्मांवान पादविगारान प्रश्न विचारलो, कितल्या जाणांक स्वर्गार वचपाक जाय तीं हात वयर उबारात. हांव विचारूं तुमकां, कितल्या जाणांक वचपाक जाय स्वर्गार? हात वयर उबारात चोया. व्हेरी गुड. कोणाक नाका? आतां बेगीन बेगीन हात वयर सरतात. कोणाक नाका म्हणल्यार कितल्या जाणांक स्वर्गार वचपाक जाय? हात वयर उबारात. ओके, थोडीं लजतलीं स्वर्गार भितर सरपाक, पूण तुमकां सगल्यांक वचपाक जाय. हे भाशेन हूंय चाललें तेन्ना एक भुरगो आसलो, तो कसोच हात वयर काडना. आनी आतां हांवें विचारलां तेच भाशेन 3 फावटी विचारपाक पडलें पादविगाराक. 3य फावटी खंय सगल्या लोकांन हात वयर उबारलो, पूण हो भुरगो कसोच हात उबारिना. ऑल्टो बॉय, मातसो फेमस. आनी पादविगारान सगल्या वचीत ताका विचारलें, आरे बाबा, सगलो लोक आतां स्वर्गार वेतलो, तुका वचपाक नाका स्वर्गार? पादविगार, आमी तापयता, मिस जावन हिंगा थिंगा वचनाका, डायरेक्ट घरा यो म्हूण सांगला. भाव भयणीनो, आमचें पयण आमी चलता आसतना ज्या मेरेन आमी ह्या संवसारान आसा त्या मेरेन ह्या संवसाराच्यो वस्तू बरे भाशेन करुया. ज्यो जबाबदारी दिल्ल्यो आसात त्यो पाडुया, जबाबदार जावया, आवय बापायक वडिलांक मान दिवया. आनी स्वर्गार वचपाची तयारी आमची जावपाक जेजून आमकां शिकयलां तें आमच्या जिवितांत घालूंक एकामेकाक आदार करुया आनी आमी तें आमच्या जिवितांत पाडुया. सगळीं उबी रावया. सतमंतन देवा, सुरपदविदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलातान ताणें कोस सुसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेल्लो आनी ताका निकितिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सुरपदविदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांचें मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमची थोडीशी मागणी आतां देवा मुखार आमी दवरुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. ताणें आपले पुर्जेक देवाच्या उतराच्या मार्गान चलूंक आनी आपले मुणयादपण जेजूचे जिवे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करतां तुका. आमचो देश आनी गोंय राज चलयतल्यां पासत मागुया. आमच्या देशान राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच हालींच आमच्या गोंयान राज्यान घडून आयिल्ल्या सरकारान पुर्जेचे बरेपणा खातीर येवजण्यो काडूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करतां
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे समुदायेन तशेंच फिगोर्जेन आमचे मोदें मोगाच्या एकवटाच्या आनी भावार्थाचे संबंद स्वताचे आनी निजाचे जावंक आमी समोरता तो पावार्थ पेल्याचे दयेन काकुतीन जिवंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमी आपलेपण सोडून दुसऱ्यांची गरज ओळखून घेवंक हेरांक गरजेक आनी आदाराक आमी पयलीं पावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भाव भयणीनो, ह्या हालींच्या दिसांनी आमी पळयलां कशे भाशेन म्हारगाय वाडत आसा. जेवणाच्यो वस्तू म्हारग जायत आसात. जायतीं जाणां उपाशी उरतात. फूड सेक्युरिटी इज इन डेंजर. जाल्यार कितें भाशेन मागुया. आतां पावसाळो सुरू जातलो. शेतकामती आतां शेतान वेतले. जाल्यार ह्या सगळ्या शेतकामत्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक, तांच्या वावराक बरो फोड दिवंक आनी आमची फूड सेक्युरिटी जी आसा, आमचें जेवण खाण बरे भाशेन उत्पन्न करूंक फावो तितलो पावस आनीक आमकां सुरक्षा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. सर्गींच्या बापा, तुजे काकलुतीचेर पात येवन तुजे मुखार आमी दवरल्या ती मागणी तूं दयेन आयकून घे. आनी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशा वरवीं आमी पातकांचें बोगसणें जडूंक आनी मन बदलूंक, जिवीत बदलूंक तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बेटवणे वेळार गीत घेवया. C10 पेज नंबर 32. C10. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या सोयीस्कर म्हणून प्रितीवन बापा, तुज्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश समरंभून हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. ह्या योजनान तुका आमची खालती मागणी आनी देणी भेटोवन आमी तुजे महिमेवन जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक आनी सर्गीच्या महिमेवन जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिसती पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशीं ताणें केलीं आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dlbaranco सर्वेस्पोर तूं. Povit, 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 dlbaranco सर्वेस्पोर तूं. Surgari संसार बोला तुझ्या वैभवान. संसार बोला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोवटुया. Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù non viene tolo. Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù non viene tolo.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बाबा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूचो स्वर्ग प्रवेश आमकां बरवसो दिता. सगळ्या वायटांचेर, ह्या संवसाराचेर, मरणाचेर, देंवचाराचेर आमच्यान जैत व्हरूंक जाता आनी जैतिवंत जावन जेजू बराबर स्वर्गार चडूं येता. ताणें आमकां देवाक बाप म्हणूंक शिकयला. ह्या उतरांनी स्वर्गार आसत्या आमच्या बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सगळ्या धर्माच्या भितरच्या म्हाका फावना पूण तुज्या एका चुत्यान म्हाका भलायकी दिली.
आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन Gesù mocia deva, auneta piuccia tuca. Gesù mocia deva, auneta piuccia tuca. Yo mocia Gesù, sogles moce. Saiba Dira Duga Yo mocha Gesù Sogles moche Kali saiba Dira Duga Gesù mocia deva, auneta piuccia tuca. Gesù mocia deva, auneta piuccia tuca. Yo mocia atmia, ani saiba. Besa
पळयात सदांकाल संवसार सरपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. सर्वेस्पराल सोय प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमचें मनशा सैम तुवें तुजे मोहिमेक पावयलां आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या देवीक जिवितान वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. अशी बसूया. आयज जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब तुमकां सगल्यांक जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब हांव आवंडयतां. हॅपी फिस्ट. फुडल्या आयताराक आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब मनयतले. सतरायदरची फुडल्या आयताराक 3 मिसां आसतलीं. पयलें मीस 6:30 वाजता, दुसरें मीस 8 वाजता आनी तिसरें मीस 9:30 वाजता. 9:30 वाजताचे मीस करीत भाशेन भुरग्यां पासत दोतोनीची सुरवात आमी करता. जाल्यार फुडल्या आयताराक तावन सगल्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक दोतोनीक पाठोवची. गेल्ल्या आयताराक धर्मदान जालें 21,352 रुपया. आयताराचें ऑब्लिगेशन मास इंग्लिजींतल्यान सोनवाराक सांजे 6 वाजता आनी सांताक्रूज कपेलान सांजेचें मीस आसचें ना. मातशें चोत्राय दरची फुडल्या सोनवाराक आनी आयताराक, कित्याक सांत आंतोनीची त्रेजनां सुरू जातात आनी ह्या पासत इगोर्जीन इंग्लीज मीस तशेंच सांताक्रूज कपेलान मीस आसचें ना. आमचे फिरगोचेन ह्या वर्साक 2 सुवातांचेर सांत आंतोनीची त्रेजनां जातात. एक फोंडवे सांत आंतोनीच्या कपेलान आनी दुसरें तामसोड्यार जो फुरीस आसा सांत आंतोनीचो फुरीस थंयसर. फोंडवे कपेलान जिन्ना पेंटा फोंडवे सांत आंतोनीच्या कपेलान 5:30 वाजता सुरू जातली आनी तामसोड्यार सांजेर 6 वाजता. मायाचो म्हयनो काबार जाता. तर 31 तारखेर सांजेर 5:30 वाजता रेजिना मुंदी हांगासर मीस आसतलें. लिजन ऑफ मॅरी हाची मांडावळ करतली. तातूंत आमी हो म्हयनो सोंपयता आसतना अंकवारमारीक भेटयल्लो जाता ते भाशेन भाग घेवया. भाव भयणीनो, आमची तरणाटीं ह्या वर्साक आमचे पासत वर्ल्ड एनवायरमेंट डे बरे भाशेन तांणी कार्यक्रम मांडून हाडलेलो आसा आनी हो कार्यक्रम आमचे डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी हांच्या सांगाता ती करतात. हो कार्यक्रम फकत 1 दिसाचो न्हय, म्हणजे फुडलो आयतार 5 तारीख जुनाची वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आनी त्या दिसाक तयारी करपाक 1 तारखेर तावन आमी सुरू करता. 1 तारखेर 2 तारखेर 3 तारखेर खरीत भाशेन आमची भोंवतण आमी निवळ करुया, कित्याक आमकां दुयेंस जावपाक नाका. आमकां आमची भोंवतण निवळ करिना जाल्यार पावस पडटा म्हणल्यार रोखडी दुयेंसां वाडटलीं. तर पावस पडचे पयलीं आमी आमची भोंवतण निवळ करुया. हें करपाक आमची तरणाटीं हो एक इनिशिएटीव घेतात. तर 1 तारखेर 2 तारखेर आनी 3 तारखेर 4 वाजता सुरू करून पयलेर देवस्वाग्रान, दुसरेर नाकेली आनी तिसरेर दाबोली हे 3 जागे करीत भाशेन वेंचून काडल्यात. हाचो अर्थ हो न्हय की फकत ह्याच जाग्यांचेर निवळसाण जावपाची. आख्ख्या आमच्या गांवांत आमी नितळसाण करुया. आमची पंचायत चिकालेची बरो वावर करता. आमचे जे गार्बेज कलेक्टर्स आसात ते बरे भाशेन रस्त्या कुशीक जे आसात आमच्या मेन रोडाचेर आहा ते सगळे निवळ करतात. पूण थोडे जागे असले आसात जंय आमी व्हरून चिकोल उडयला, वो आमचे बरोबर जी कोण रावतात वो आमच्या घरांनी कोण भाड्याक रावतात तांणी व्हरून उडयल्लो आसा, तो कोण काडिना. जाल्यार असले जे जागे आसात ते खेरीत भाशेन निवळ करपाक हो सोयेक घेवचो, भायर सरचें. कित्याक तातूंतल्यान तुमची भलायकी आसा, तर तुमची भलायकी सांबाळपाक
1, 2, 3 तारखेर 4 वाजता तुमी भायर सरचें आनी त्या उपरांत मागीर मिसाक वचूं येता. तशेंच पावस पडटा म्हणटच आमचें किचन गार्डन सुरू करपाक आमकां आनीक एक सोयेक. तुमचे लागीं तुमच्या घरा भोंवतणी जागो आसा, घरा फाटल्यान जागो आसा, तुमचें किचन गार्डन सुरू करचें. हे 3 दीस केरीत भाशेन दवरल्यात तुमी तुमचें किचन गार्डन सुरू करपाक. आनी मागीर जे कोण आपलें किचन गार्डन करता, तुमी तुमचें किचन गार्डन आमच्या डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी हांचे लागीं रेजिस्टर करूंक जाता. कॉम्पिटिशन कशें न्हय, पूण केरीत भाशेन ताका जायते सरप्रायजीस आसात. सरप्रायजीस म्हणटच आतां सांगपाक जायना म्हज्यान, मागीर सांगतलें आमकां डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी. 5 तारखेर केरीत भाशेन हो कार्यक्रम जातलो. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आनी आर्ट कॉम्पिटिशन. हें भुरग्यांक तशेंच वाडलेल्यांक आमचे पोस्टर आमी कम्युनिटी ग्रुप्सांचेर घातलेले आसा, ताचेर ही म्हायती घातलेली आसा, ती तुमी पळोवची आनी तातूंत भाग घेवचो. तशेंच ही गेल्लीं 3 वर्सां झाड रोय जिवीत फुलय हो कार्यक्रम आमच्या तरणाट्यांनी घडोवन हाडलेलो. ह्याय वर्साक 4थी फावटी ती घडोवन हाडटात. एकल्यान झाड रोवपाक तुमी हो सोयेक घेवचो. थोडीशीं झाडां आमी हाडटले जावं फळांचीं, तशेंच फॉरेस्ट ट्रीज. तुमचे लागीं जे भाशेन जागो आसा ते भाशेन तुमी हीं झाडां रोवची आनी तांची बरे भाशेन काळजी घेवची. जी कोण फॅन्सी ड्रेस आनी आर्ट कॉम्पिटिशन हातूंत वांटो घेतलीं तांकां 2 तारखेर जुनाचे पासून रेजिस्टर कर म्हूण मागलां. तशेंच भाव भयणीनो, आनीक एक कार्यक्रम आमची सेंट जोझफ वाज कॉलेज घडोवन हाडटा. हो कार्यक्रम आमच्या गोंयांत जे मँग्रुव्स काबार जाल्ले आसात ते नव्यान आमी बांदून हाडूंक. काबार जाल्ले आसात म्हणल्यार डिवेलपमेंटाच्या नांवान जायते कातरलेले आसात. मँग्रुव्स म्हणल्यार जे आमच्या नदीचे देगेक जीं झाडां आसात, आमचे चिखले चड नात, तीं भोव थोडीं आसात. गेल्ल्या वर्साक टॉकटे जाल्लो उगडास आहा, टॉकटे म्हूण जाल्लो उगडास आहा, जायते निसणटन जालें. आनी सांकवाडे झरींत हांगासर हांव लोकां लागीं उलयतालो आनी ती म्हणटात गेल्ल्या वर्साक तांच्यो धडो ज्यो आसात त्यो उडोवन गेल्यो, इरोजन जालें, कित्याक थिंगा झाडां नात. तर ह्या वर्साक केरीत भाशेन आमची सेंट जोझफ वाज कॉलेज तशेंच हेर दुसरे आमचे ग्रुप्स जे आसात, एक निसर्गा नेचर क्लब म्हूण आसा, तशेंच आमचे चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब, गोंयचो एकवट, आनी आमची चिकालीची BMC, तशेंच सांकवाडेची BMC आमचे बरोबर आयिल्ले आसात हो इनिशिएटीव घेवपाक. तर तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा हातूंत भाग घेवंक. हो इनिशिएटीव हें आख्खें वर्सभर चलतलें, पूण फाल्यां जेन्ना आमी आमच्या गोंयचो स्टेटहूड डे मनयता तेन्ना केरीत भाशेन जोरींत सांकवाळ, जोरींत म्हणल्यार खबर आहा तुमकां न्हू, बोंडेबाट आनी जोरींत थंयसर जायते फावटी तुमी थिंगा हाडे काडपाक बीन गेल्या आसतलीं, कालवां काडपाक गेल्या आसतलीं. थंयसर हो कार्यक्रम सुरू करतात फाल्यां 4:30 वाजता. फाल्यां 4:30 वाजता थंयसर लो टायड आसा म्हणटच आमच्यान ती रोवपाक जातात. सुमार 1000 मँग्रुव्ह प्लांट्स तयार दवरलेले आसात रोवपाक. तुमच्यान जाता ते भाशेन तुमी येवचें, भाग घेवचो. मागीर थंयसर जें फाल्यां सुरू करतात ते मागीर आख्ख्या गोंयांतूय येतलें, आमचे चिखले येतले, जाल्यार तयार रावुया. ह्या झाडां वरवीं आमकां जी सुरक्षा जाय, ह्या वर्साक कितलीं वादळ मोडां जातलीं आमकां खबर ना. तर ह्या वादळ मोडान ते उरूंक आनी फुडल्या येता त्या वर्सांनी आमकां ही सुरक्षा फावो जावंक हो आमी सोयीक घेवया. हीं झाडां रोवपाक, मँग्रुव्स रोवपाक आमी मुखार सरुया. हाची म्हायती आमच्या कम्युनिटी ग्रुप्सांचेर येतली. तुमी सगल्यांनी ताका तेंको दिवचो म्हूण मागता. सगळीं उबी रावया. आमचे कॉलेजीची कळवणी फाल्यां तावन 1 तारखेर तावन आमची एडमिशन्स सुरू जातात. एडमिशन्स ऑनलायन जातलीं. सगळ्या भुरग्यांक जांकां खुशी आसा तांणी आमच्या ह्या कॉलेजीन सायन्स करपाक एडमिशन घेवचें. तशेंच दुसऱ्या कॉलेजींनी जाता. सगळ्या आमच्या भुरग्यांक 12वी ज्या भुरग्यांनी केल्या तांकां फुडें वचपाक आमी आदार दिवया. 10वेच्या भुरग्यां पासतूय मागुया.
सुरविस्पूर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार शेवटा गीत घेऊया F20 पेज नंबर 95 F20 संसार सोपोऱ्या तुमचे संगती आवासा संसार